जस्ट तो डेली कॉलेजीक वचा आसलेलो आनी ताका हांव अरावंड 7:45 बस स्टँडार थंय सोडलो, बसीक सोडलो आनी जस्ट हांव घरा पावता तें हांव गाडी लावंक सुद्दां ना. इतक्यान फोन येयलो, एक्सिडंट जालो, एक्सिडंट जालो म्हणून हांव बेगीन गेलो थंय. पळयता जाल्यार मागीर म्हणलो कोणी एसीड मारलें. हांव उलयलो तेज्या वांगडा, देडा कोणी एसीड मारलें आपल्याक म्हणा लागलो. आनी कांय ना, हांव परत मागीर गाडी घरा कडेन गाडी म्हाजी ओन वेहिकल घेवन हांव ताका अजुनूय न्हेलो. कितल्यांक घडलें हें सगळें? 50 50 45 वयर पावलो हेचेर, गाडयेचेर, हायवेचेर. 50 मेरेन जालें. 7:15चेर इन्सिडंट जालो. बस स्टँडार सोडलो तुमी ताका? बस स्टँडार म्हणजे हय. खंय वचपाक? कॉलेजीन वचपाक, सरस्वत कॉलेजीन आसता. कॉलेजीन वचपाक. हय. आनी तितल्यान कोण तरी येयलो आनी येयलो म्हणजे हांवच घातलो आनी येयलो तेका. म्हाका फोन येयलो. ना, चेडो तुजो थंय एक्सिडंट कोण तरी जालो. येवन तेजेर acid हय, कोणी मारलो. एसीड एक्टिवान म्हाका सांगलें तेणी, एक्टिवान कोण येयलो आनी एसीड मारून गेलो म्हणालो, देडा म्हणालो. पूण कित्या खातीर कितें? हांव तुका सर मागीर दिता, ओके. Yes. मागीर दुश्मनी बीन आसली? दुश्मनी काय अजून काय ना. हांव तुमकां दिता, मागीर डिटेल दिता.